देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हांगासर जमलेल्या मानाच्या सैऱ्यांक वडिलांक युवा जाणांक भुरग्यांक आनी तुमकां सर्वांक हांव ह्या दिसाचे शुभाशय पाठयतां। आज आमी हांगासर 79व स्वातंत्र्य दीस आचरण करूंक जमल्या। आयच्या दिसा आमी उडास काडया आमच्या देशा खातीर सॅक्रिफायस केल्ल्या महान व्यक्तींचो। तांणी दिल्ल्या सेवेक आमी मान बागोवंक जाय। तांचो सॅक्रिफायस निर्फळ जायना जावच्याक आमी एकामेका संगाता मेळून आमच्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर झुजूंक जाय। हो सुस्पिरीत आमचे थंय घेवन आयचे हे कार्य आमी मुखार सावन व्हरया। हांव विनंती करता फिरगस विकार मानादीक बाब डेनिस डेसा, उपाध्यक्ष मानेस लेस्लिया रोजा, कार्यदर्शी मानेस्तीण ब्लेसिला क्रास्ता, वेस आयोगाची संयोजकी मानेस्तीण वनिता फेर्नांडीस आनी गोविंदाची वडील सिस्टर सुषमा तुमी मुखार येजय म्हणून। जमलेल्या सुमेस्तांक 79th इंडिपेंडन्स डेचे शुभाशय पाठयता। हांव रेहान मार्टिस आयसीएम तोट्टाम गटाक तर्फेन जमलेल्या सुमेस्तांक स्वागत करूंक खुशी व्हरता। पयल्यान पयले हांव स्वागत करता आमचो विकार मानादीक बाब डेनिस डेसा। तुमी हांगासर येवन तुमचो सांगात दिला फादर तुमकां सर्व तर्फेन स्वागत मागता। हांव स्वागत करता आमकां नव्यान चुनायत जाल्लो उपाध्यक्ष मानेस लेस्लिया रोजा आनी तशेंच आमचो एनिमेटर। आमी तुमच्या सांगातपणाक आभारी जावन आसा। ह्या कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत करता। हांव स्वागत करता आमची कार्यदर्शी मानेस्तीण ब्लेसिला क्रास्ता आनी वीस आयोगाची संयोजकी मानेस्तीण वनिता फेर्नांडीस। तुमकां आमच्या समेस्त तर्फेन स्वागत करता। हांव स्वागत करता आमची गोविंदाची वडील सिस्टर सुषमा आनी तशेंच सांगात देवच्या सह सिस्टरांक स्वागत मागता। हांव स्वागत करता आमच्या फिरगस्तान आमच्या देशा खातीर वावर दिल्ल्या मानेस पीटर आनी मानेस बोर्चा वर्गीस। आयच्या दिसा हांगा येवन तुमचो सांगात तुमी दिला तुमकां ह्या कार्याक स्वागत करता। आनी तशेंच हांगासर जमलेल्या सर फिरगसगारांक आनी तशेंच म्हज्या आयसीएम आनी वायसीएस मित्रांक सोमेस्तांक हांव एकच उतरान स्वागत करता। देव बरें करूं। देव बरें करूं रियान सर्वांक स्वागत केल्याक। आता आमी ध्वजारोहणाची जय श्रीमान श्रीमान आज की इंडिपेंडेंस डे परेड फ्लैग होस्ट के लिए हाजिर श्रीमान। जय श्रीमान। अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल वरुणा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जगगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। ऑर्डर। हांव विनंती करता उपाध्यक्ष मानेस लेस्लिया रोजा लागीं स्वातंत्र्य दिसाक उद्देशून तुमचो संदेश आमचे संगी वांटून घेवच्याक। मोगाचेनो तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता
आनी प्रत्येक जावन आज दोन संभ्रम दोड्या संभ्रमाचे उल्हास आनी अभिनंदन पाठयता. भारताच्या स्वातंत्र्याचो दीस आनी तशेंच मरयेच्या स्वर्गवरणाचो दीस. आनी ही दोनी फेस्तां आज आमकां उरते मोगाची. सडीत उलोवंक हांव खुशी व्हरना, कित्याक पावस केदाळे येवंक चान्स आसा. बरो इल्लो आसोर आमकां मेळ्ळा, देवाक जावं अर्गां. आनी प्रत्येक जावन आज हांव सोमयातें उल्हासता, कित्याक आयच्या दिसा म्हाका ह्या फिरगस कुटुंबांत आनीकय लागशिल्ल्यान इल्ली जबाबदारी समजून सेवा करूंक म्हाका तुमी विंचून काडला. आनी मरयेच्या ह्या स्वर्गवरणा दिसा तेचें स्तुती गायन हांव उडास काडटां आनी म्हजें काळीज सोमयातें उल्हासता. आनीक सडीत रितीन लागशिल्ल्यान सेवा करूंक हो एक अवकाश म्हाका मेळ्ळा. तेन्या देवाक जावं अर्गां आनी तुमकां हांव आभारी जावन आसा. मग न्हू येदोळस आमच्या विगर बापानी भोव अपुर्बायेचो प्रसंग दिला आनी थोड्याच वेळा भितर सगळे संवसार बरो प्रसंग वेता. आज नीज स्वतंत्र आमकां कसलें मेळ्ळां वा मेळून आसा वा मेळ्ळांगी असल्या सवालाचेर नियाळ करूंक आमकां एक आज अवकाश मेळ्ळा. भारताक स्वतंत्र म्हणून 79 वर्सां जालीं आनी हो एक संतोश एका रितीन, कित्याक आमी स्वतंत्र जावन आसा भारतान, पूण एक ना एक रितीन आमी बेजारांत आसांव, खंतीन आसांव. ते आमकां कंप्लीट 100% सुडका मेळ्ळा की ना म्हणल्यार चडावत पटी आमकां दुबाव येता. आनी ह्या विशयांत बरें विश्लेशण आमच्या विगार बापानी दिलां. राजकीय रितीन आमी स्वतंत्र जावन आसांव, सामाजीक रितीन स्वतंत्र जावन आसांव, पूण एक बेजाराची संगत कितें म्हणल्यार आमी अल्पसंख्यात. आमी 2% हांगासर ह्या भारतांत. पयलीं 2.5% आमी म्हणटले हांव, आनकी आमचो क्रिस्तांवाचो संख्यो देंवला, तातूंत आमी कातोलिकांचो संख्यो मस्त देंवला. आनी अशें आसतना 12 वर्सां पयलें हें 2.5% आउट ऑफ 100 इंडियांत आमचे 2.5% क्रिस्तांवपण उखुल्ल दिसतालें. तो म्हाका संतोश. 12 वर्सां पयलें क्रिस्तांवांक एक फावो तो मान आनी गौरव आसलो, कित्याक आज भारत देश विविध संगतींनी बांदून मुखार सरला. तर आमच्या क्रिस्तांवांच्या देणगेत हांव जावं पुरो धार्मिकांचे, रिलिजियसांचे, लायिकांचे आनी तशेंच आमच्या ब्रिटिशांचे जायती देणगी थंयसर आसली. आज आमी जायते उंचल्या पावंडाक पावल्या तर आमच्या क्रिस्तांव समुदायाच्या लोकांच्या सेवे नेमती हें उक्तें सत. दीस इज ओपन सिक्रेट आमी म्हणटा आनी हें सगळ्यांक कळीत आसा. पूण आर्विल्या वर्सांनी इल्लें दुसऱ्या समुदायांक इल्लें कोडू लागलां. क्रिस्तांव समुदाय उठून दिसतले. 80% मेजॉरिटी आसा जाल्यार 2% आमी उठून दिसता. आनी आज ही प्रस्तुत केल्यार 2025 ती आमी क्रिस्तांवां थोडीच आसा, जरी आमची मेजॉरिटी भाव भयणी आमचे बोवारी आसा, तरी आमच्या त्या निती खातीर, आमच्या त्या शांती खातीर, आमच्या त्या सेवे खातीर, आमच्या त्या एकवटा खातीर क्रिस्ताची मौल्य आनी तत्व आमी ह्या संवसारांत समाजांत आमी जियेता, त्या देखून आज आमी उखोल्ल दिसता. आनी हें सबारांक इल्लें जिरोवंक कश्ट जाला. देखून आज एक नीज स्वतंत्र आमकां मेळ्ळां गी ना गी हें आमकां एक क्वेश्चन मार्क जावन सोरलां. भारताच्या संविधानाक आमी गौरव दिवया. संविधान कितलो पवित्र म्हणून आज आमी आयकलें, कित्याक पवित्र पुस्तक इक्वल टू आमचें भारताचें संविधान. आनी अशें म्हणटना साध्य जाल्यार संविधानांतले थोडीं वर्सस वाचूंक आमी प्रयत्न करया. एका टायमार इंग्लिशांतच हो बूक आसुल्लो आनी थोड्या वर्सां पयलें आमच्या DSCच्या मानेस्तांनी वकिलांनी तें ट्रान्सलेट करून कोंकणीक बूक तो केला, भारताचें संविधान. जाल्यार ही एक प्रती आमच्या घरांनी दवरया, कित्याक कोणीय फाल्यां येवन विचारतना भारताच्या संविधानाक हांव गौरव करता म्हणलें एक चिंताप आमचें आसूं दी. पवित्र पुस्तक आसा जे आमच्या घरांनी, ताका मान दिजे, गौरव दिजे, तें वासिजे, जियेजे. पूण सांगात आस भारताच्या संविधानाचो बूक ही मुखल्या दिसांनी खंयसर मेळ्ळ्यार, विक्र्याक मेळ्ळ्यार आमी तो खाण घेया. तोय बूक पवित्र, कित्याक भारतांत आमकां सगळीं आमची मुखली जिणी सारोवंक आमकां तो अवकाश करून दिता. आर्विल्या दिसांनी जायते आमकां क्रिस्तांवांक शोशण आसा, पूण क्रिस्तान सांगलां म्हजेर फात्तेणी दवरल्यार तुमकां कश्ट मेळटलेच. पूण आमी निरंतर जावन आमची सेवा करया, जावं पुरो शिकपा संस्थांनी, जावं पुरो वैद्यकीय, जावं पुरो विविध संघ संस्थांनी, आमच्या फिरगस कुटुंबांनी. आमचो विगार एक हायलायट करता केदाळे आमचो येवकरिस्त आमी जियेजे कंपाउंडाच्या भायर म्हणून. त्या देखून आज हांव तुमच्या लागीं म्हज्या सर फिरगस कुटुंबाच्या बावडा लागीं विनंती करता, येवकरिस्त ह्या कंपाउंडा भितर जियोंक आमकां मस्त सुलभ, पूण येवकरिस्त आमी जियेजे आमच्या अक्रिस्तांव भाव भयणी मदगात. आज तावन एक निचव करया. मुखल्या दिसांनी आमकां जायतले कश्ट येयल्यार ह्या आमच्या भाव भयणी मदें बरो संबंध आमी रुता केल्यार खंडीत जावन आमचें स्वतंत्र वा आमी अल्पसंख्याक म्हण आमकां जियोंक कश्ट जावचें ना, आमकां सुलभ जातलें. देखून इतर भावंडां संगी आमी भोव अपुर्बायेचो संबंध आमी जियोंक तांच्या रुता करूंक आमी फुडें सरया.
तर आज हांव सडीत उलयनासतना भारताचे स्वतंत्र आमकां हर एकला मेळोवन दी, न्ही केवल आमकां तोट्टामकारांक, भारताच्या हर एका परजेक मेळोवन दी. तांचो अधिकार हक्कां खातीर झुजतात साबार कडेन, ती हक्कां तांकां कितें अधिकारी तावन मेळा जे तें सगळें तांकां मेळोवन दी. इवन आमकां कितें जाय जे गरज आसा तेंय आमकां मेळोवन दी. आनी खंडीत जावन कितें कश्ट अनवार आयल्यारय आमची पातळणी आसूं दी कुसायल्या जेजूचेर. आज क्रिस्तांव म्हणटाना एक खुरीस म्हणलें सगळ्या कडेन सगळ्यांक कळीत आसा, कुसायल्या जेजूचेर आमची पातळणी दवरया. ताणेंच आमकां नीज स्वतंत्र सुटका दिल्लें, मरणांत सोडवण दिवन पुनर्जिवंतपण लाभयलें आनी ह्या संवसारांत जियोंक तो आमकां ताचो आदार दिवनच आसा. आनी ह्या बागीस वेळार परत सडीत उलयनासतना आमकां मेळिल्लें स्वतंत्र आमी बऱ्यान गळसिया, ताचो बऱ्यान उपयोग करया, मिसयूज करचे नाका. बगार देशाक आमी निरंतर गौरव दिया. केवळ आज मात्र न्ही, नितळायले सांबाळया, परिसर आमचे बरें दवरया. कित्याक भारताच्या विविध जाग्यांनी परिसर मालिन्य चडून आसा आनी आमच्या गांवांत इल्लें बरें करून दवरून देशाक आमी ह्या दिसांनी आमी गौरव दिवंक शकता म्हणून आज सांगूंक खुशी वाटता. परत आज एक म्हाका पयलो अवकाश मेळ्ळा आनी उपाध्यक्ष जावन आज म्हजी भोगणां उसारूंक विगार बापान हो अवकाश करून दिला. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे युवा जाणांक हांवें गायड करीजेस, कित्याक हांव तुजो एनिमेटर. हांवें तांकां सांगलें सेकंड हांव उपाध्यक्ष पयलो एनिमेटर तांकां. तशें म्हणटना तेणी म्हाका सांगात दिला. आनी परत अखेर करचे पयलें आज ह्या संभ्रमाचे उल्हास तुमकां पाठयता. परत हांगासर परत्यान हांव तुमकां उलोवंक मेळचो ना पब्लीक रितीन. हांगासर जमलेले सर फिरगसगारां लागीं, ल्हानां लागीं, व्हडा लागीं आनी आमचे आदले उपाध्यक्ष आनी साबार जाण आसात, म्हाका मस्त लक्षान वळखतात. सो मेस्तांचो तुमचो सहकार मुखल्या दिसांनी आशेवन म्हजी 2 उतरां अखेर करता. क्रिस्ताक जय. जय हिंद. देव बरें करूं. मानेस लेसल्या रोजा तुमच्या आपुरबायेच्या संदेशा पासत सोमेस्तांक धन्यवाद पाठोवंक हांव मुखार आपयतां शायना मार्टेस. जमिल्ल्या समेस्तांक 79 स्वातंत्र्य उत्सवाचे शुभाशय पाठयता. हांव शायना ICYM तोट्टाम गटा तर्फेन धन्यवादाची 2 उतरां उलोवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं आशेतां आमच्या सांगाता हजर आशिल्ल्या आमचे विगार बाब, मानादीक बाब फादर देनिस देसाय. हांव धन्यवाद पाठोवंक आशेतां आमकां नव्यान चुनायत जाल्ल्यो उपाध्यक्ष मानेस लेस्ल्यो रोजा आज आमकां फ्लायंग हॉस्टिंग करून सांगात दिल्ल्याक. आमच्या संगत आसात आमची कार्यदर्शी मानेस्तीन ब्लेसिल्ला क्रास्ता आनी 20 आयोजची संचालकी मानेस्तीन वनिता फेर्नांडीस. हांकांय हांव सर तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सांगत आसा आमच्या कवेंताची सिस्टरां, तांकां हांव सर्वा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमकां आज कमांड करून सांगात दिल्या मिल्टन डिसोजा सर ICYM आनी फर्गसगारां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा हजर आशिल्ल्या समेस्तांक एकच उतरांनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं शायना. सर्व आनी पाटिवेच्या फुडें तुमकां गुणशे म्हणटात ते तुमी स्विकार करीचे म्हूण हांव विनंती करता. समेस्तांक देव बरें करूं. जय हिंद.